मिटींग जाली असेंब्लीच्या वयर कितें कितें डिसिजन घेवं. BSc मिटिंगेचो जे पळय 5 दिसांचें सेशन जे पळय आसा 12 ते 16 त्या सेशनाक आमी डे वायज बिजनेस जे कितें घेवपाचें तेजेर डिस्कशन जालां. फर्स्ट डे जो पळय न्ही तें ऑनरेबल गव्हर्नराचे एड्रेस आसतलो आनी सेकंड डे कशें आसा सेकंड डे डिस्कशन आमचे वंदे मातरमाचेर एक विशय आसा. तेजे नंतर डिस्कशन ऑन थँक्सगिवींग मोशन टू दी गव्हर्नर्स एड्रेस तें चलतलें. मागीर वेनसडे इट वील कंटिन्यू, थर्सडे इट वील कंटिन्यू आनी थर्सडे मागीर रिप्लाय आसतलो सीएमाचो. आनी ऑन 16 प्रायवेट मेंबर्स बिजनेस आसतले आनी दॅट वील बी द लास्ट डे. बिलां आसा बिलां आसा सादारण 9 बिलां आसा टेंटेटिवली जी पळय आतां आसा ती जशी जशी येता तशी तशी आमी ती मांडटले. आनी हेका कितली क्वेश्चनां घातलेली आसा. टोटल कशें आसा की ह्या सेशनाक तुका सांगपाचें म्हणल्यार 178 स्टार क्वेश्चन आसा 170 आनी अनस्टार आसा आमचे कडेन 553. ऑपोजिशनान कितें बा मागलेली हितून आनी चर्चा बा कितें करचें म्हणून दुसरें न्ही असले तेंचे विशय आसलेले 2 पूण ते कशें आसा की ते बिजनेस एडवायजरी कमिटीच्या हेका डिस्कस करपा सारकें म्हाका तें दिसूना. कित्याक असले विशय पळय चर्चेचे आसा आनी टायम मागपाचो डिस्कशनाक हें ते फ्लोरार तेन्ना पळय सेशन चालू आसता तेन्ना मांडूंक जाय. आनी ते कायदेशीर समज जर आसा कायद्यान बसता जाल्यार कायद्याच्या प्रमाणे आमी डिसिजन घेतलें.